होसिया दावो आवेसूर. इस्रायल बसता त्या देवाचें निसणटोन. इस्रायल खूब फळां दिता तसली एक तोकतोकीत दाखवील जावंक पावलो. जितली ताची फळां वाडटाली तितलो अदीक तो वेदी बांदीत गेलो. जितलो अदीक ताचो देस गिरेस्त जातालो तितले अदीक तो आपले पवित्र खांबे गिरेस्त करतालो. दोशी ओडोन वेता तसलें काळीज तांचें देखून आतां तांणी हाचें फारीकपण दिवचें पडटलें. सर्वेस्पर आपुणूच तांच्यो वेदी मोडून उडयतलो आनी तांच्या पवित्र खांब्यांचें निसणटण करतलो. तेन्ना ती म्हणटली, आमकां राजा ना, कित्याक आमी सर्वेस्पराची भिरांत धरूंक ना. पूण राजाय जाल्यार आमचे पासत कितें म्हूण करूंक शकता. तांच्या तोंडांत पलकी उतरां खोटे सोपूत दिवन करार करतात. अशें तांचे नितीचे निर्णय खरें म्हळ्यार शेतांतल्या खोलयांनी वाडटा तसलो विकारी नेर. बेत आवेनाच्या पाडकुल्याक लागून सामारियेंत रावतात ती कांपतली. थंयचो लोक ताचें दूख करतलो. तशेंच तांचे पुजारी दूख करतले, कित्याक ताची महिमा ताचे थावन उबून गेली. श्रेष्ठ राजाक मानाचें दान कशें पाडकुल्याक आसिरियेक उबारून व्हरतले. एफ्राईम लोजेची फळां खावंक पावतलो आनी आपणे बोजलोले मुर्तीची इस्रायेलाक लॉज भोगतली. सामारियेचो दीस संपलो. जशें तोंड व्हांवत्या व्हाळार तसो तिचो राजा उदकाच्या लोटान व्हांवून वेतलो. आवेनाच्या उंचल्या जाग्याचें निसणटण जातलें. हेंच तें इस्रायेलाचें पातोक. कांटे आनी कांटेऱ्यो तांच्या वेदीचेर वाडटली. तेन्ना ती पर्वतांक म्हणटली, आमकां धांपात आनी दोंगरांक आमचेर पडात. इस्रायेला गिबेच्या दिसां थावन तुवें पातोक केली. थंय ती तशींच रावली आनी झूज गुन्यांवकारांची पाट गिब्याक दवरचें ना कितें. हांव येतलों आनी तांकां खास लायतलों. तांच्या दुपेट खुणा खातीर राष्ट्रां तांचेर झुजूंक जमा जातलीं. इस्रायेलान सर्वेस्पराचो बरवांसो भोंगयलो. एफ्राईम एक बरे भाशेन शिकयल्ली पाडी, मोडूंक ताका बरें दिसता. ताचे नाजूक मानीचेर हांवें जूं घालूंक ना. पूण आतां हांव एफ्राईमाक कामाक लायतलों. जुदाक आतां शेत नांगरूंक पडटलें. जाकोबाक दिफळां फोडचें पडटलीं. तुमचेच खातीर प्रामाणीकपण वोंपात आनी विस्वाशी मोगाचें पीक लुवून काडात. रोयन आसतना सोडलेली तुमची जमीन नांगरात. सर्वेस्पराक सोदूंक वचपाचो वेळ वो मागीर तो येतलो आनी दयाळायेच्या नितिवंतपणाचो तुमचेर पावस घालतलो. तुवें कसलेंय खोटेपण लुवून काडली ओनीत आनी कितकेलीं फटिंगपणाची फळां तुज्या रोतांचेर तुवें विस्वास दवरलोय आनी तुका खूब झुजारी आसात म्हूण तूं तांचेर पातयेवन रावलोय. देखून तुज्या लोकां मदें घोळबोळ जातले आनी सगळ्या तुज्या कोटांचें निसणटण जातलें. जशें झूज पेटलें तेन्ना शालमनान बेत आरबेल ओसाड करून सोडलें आनी तेन्ना आवयांक आनी तांच्या भुरग्यांक दोरनीर आपटून तांचे कुडके केले. तशेंच बेतेला तुज्या व्हडा खोटेपणा पासत
हें सगळें हांव तुका करूंक वेतां आनी फांत्या पारार इस्रायलाचो राजा सारको नाच जातलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां आमी परत मेळुया.